तुम्ही सगळीं बरी आसात म्हूण हांव समजता आनी आज हांव तुमचे मुखार घेवन येयलोलें आसा दुकराचे आडमास करपाक। तर हे म्हाका रिक्वेस्ट येयलो आहा दुकरा आडमास दाखोवपाक। तर हांवें हिंग घेयलो आहा दुकराचे हिंग आडमास घेयलो आहा म्हळ्यार हांवें दुकराचे रिब्स हें केलो आहाय काट करून हाडलो आहाय 1 kg आहाय ते। आनी तेका इन्ग्रिडियंट्स हांवें हें सांग घेयले हांवें काश्मीरी सांग घेयले हांवें 10 काश्मीरी सांगो हेचे हांवें जिरी घेयला लसूण घेयल्या आलं घेयला येदोसो हळदी पावडर हेचे 2 पीस हांवें तिके घेयले आनी हांवें एक 10 कालाफूर घेयले क्लोव्स आनी 3 पियाव जाय आमकां। हे दिशी हांवें हिचो आमटाण घेयलो आहा आनी हे दिशी हांवें विनागर घेयलो आहा। हेचे हांवें आडमासा बरें मीठ लायन दवरलो आहा। आतां हो मसालो हाडून घालता हितून हांवें ह्यो 10 सांग घालता हो हळदी पावडर घालता हेचे 10-12 लसणू बोई घालता हेचे हे आले घालता जिरी घायला हांवें ही इनाग्रे आहा ती घालता हेजी हाडपाक आनी आमटाण घालता आनी हितून येदेशें उदक घालून हें हाडपाचें मोठें हाडपाचें। मागीर हांव हें मोठें हाडटलें म्हणटरी इतिके आनी हांव कालाफूर मागीर घालतलें। हेचो आमगेलो मसाला हांवें मोठो हाडटिला हेचो एश कोन्न आनी आतां हांव तितूंत तिके आनी कालाफूर घालतलें। हिचो ही हांव तिके पीस उडयतां आनी 10 क्लोव्स घायले हांवें आनी हांव मोठें हाडटलें। होचो मगे मसाला हांटून जाला आतां हांव तेका हेचें मॅरिनेट करतलें मासा। मॅरिनेट करता आसतना हांव मेदी तेका साकर उडोवपाक जाय। हिचो हे दिशी हांव साकर उडयतां टेस्टा। हेचो मगेलें मॅरिनेट केलां हांवें हें दुकरा आडमासू तेका आतां 1 वर अशें हांव मॅरिनेट करून हांव हें दवरतां आनी मागीर तितून हांव बारीकसो पियाव तितून म्हळ्यार हांव पियाव बी कातून रेडी दवरतां आनी मागीर 1 वरान आमी तें शिजोवपाक दवरतलीं। मास मॅरिनेट केलो तें 1 वर मायजू जालें मॅरिनेट करून आतां हांव तें शिजोवपाक घालतां। हेचें आमगेलें मिक्सरा उदक आहलो तें मसाल्याचें तेंय हांव तितून घालतां। हेचे हांवें 3 पियाव कातोले ते हांव ते मासा घालतां। बरें मिक्स करपाचो पियाव हे मासा आनी आमी एक 30 to 40 मिनट्स हें बरें मिडियम फ्लेमाचेर पयलीं शिजोवया आनी मागीर ते आमी फ्लेम स्लो करुया आनी शिजोवया। आमगेलें आडमास शिजोन म्हगेलें रेडी जालो आहा। हांवें तेका म्हगेलें मिठा जावं इनाग्री हांवें टेस्ट करून चोयल्या म्हगे सारकें आहा। तुमकां तरी आनी केन्ना कोणाकूय तरी एशें इल्लीशी साकर उडोवपाक जाय वो तुमकां मातशें आंबटूय जाय जाल्यार तुमच्यान इधर इनाग्री मातशें सुबेज घालून तुमच्यान हें करपाक जाता। हांव तें म्हगे शिजोलें तें तुमी चोया हांव दाखयता तुमकां। होचो म्हगेलो हेचो एशें करून म्हगे आडमास शिजोला आनी होचो बरो कलरूय तेका बरो येयला काश्मीरी सांगाचो आनी बरो सारकें डिलिशियस बरो वासूय सुडोला आडमासा। हेचो म्हगे आडमास रेडी जालें तें आनी हांवें हितून तेल घायलें ना शिजोवपा आनी एक रिमांयडर तुमकां सगल्यांकू कित्याक जायती फॅट आसता दुकरा मासा सो प्लीज तेल तुमी एवॉयड करे। डायरेक्टली तुमी हे मास मॅरिनेट केले म्हणटरी पियाव आहा तो घाले आनी तुमी शिजोवपाक दवरे। तर ही मगे सगल्यांनी ही रेसिपी आसा ती आडमासाची तुमी ट्राय करची आनी कालसानसून हांव सगळ्यांक तुमकां थँक्यू म्हणटा कित्याक तुमी वेळ काडून मगे विडियो आहा तो पळयताय म्हूण आनी प्लीज तुमी लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करे। God bless you all.